नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं स्त्रिगधरा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. विद्यार्थ्यांनी हेरांकडेन न्हय तर स्वताकडेन सर्त लावपाची तांक बाळगुची अशें मत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी परीक्षा पे चर्चा कार्यावळींत विद्यार्थी, शिक्षक आनी पालकांक मार्गदर्शन करतना उक्तायलें. संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशना आदीं दोनूय सभाघरांचें काम सुरळीत चलचें म्हूण सरकारान सगळ्या पक्षांची बसका आपयल्या. स्टुडंट इस्लामीक मुवमेंट हे संघटनेक सरकारान साल 1967 बेकायदेशीर क्रियाकलाप कायद्याखाला फुडल्या 5 वर्सांक बेकायदेशीर संघटना म्हूण घोशीत केल्या. वेंचणूक आयोगान 15 राज्यांतल्या 56 सुवाती खातीर वेंचणूक जाहीर केल्या. आतां खबरो विस्तारांत. सर्त आनी आव्हानां जरी जिणेंत उर्बा दिवपाचें काम करत आसली तरी सर्त भलायके खातीर बरी आसपाक जाय अशें मत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायलां. विद्यार्थ्यांनी हेरांकडेन न्हय तर स्वताकडेन सर्त लावपाची तांक बाळगुची अशें मत प्रधानमंत्री मोदी हांणी उक्तायलां. ते काल नवी दिल्लींत परीक्षा पे चर्चा 2024 हे कार्यावळींत विद्यार्थी, पालक आनी शिक्षकांक मार्गदर्शन करपाच्या हेतान उलयताले. जिणेंत सर्ती नासत जाल्यार जीण उबगावणी आनी निर्शेवणी जाता. विद्यार्थ्यांच्या आव्हानाक पालक आनी शिक्षकांनी एकठांय तोंड दिवपाची गरज मोदी हांणी ह्या वेळार उक्तायली. पालकांनी आपल्या भुरग्यांचे रिपोर्ट कार्ड आपले व्हिजिटींग कार्ड म्हूण वापरचें न्हय अशें आव्हान ह्या वेळार मोदी हांणी पालकांक केलें. भुरग्यांक कसल्याय तरेचो दबाव सोंसपा इतके लवचीक करपाक जाय अशें सांगतना दबाव हो जिणेचोच एक वांटो आशिल्ल्यान तो हाताळपाक सगळ्यांनी सक्षम जावपाक जाय अशें मोदी हांणी ह्या वेळार सांगलें. विद्यार्थ्यांचो ताण उणो करपाक शिक्षकांनी मोलाचो वांटो उचलचो आसता. विद्यार्थी आनी शिक्षकांचें नातें अभ्यासक्रम आनी अभ्यासक्रमाच्या भायर आसपाक जाय. विद्यार्थ्यांच्या आव्हानाक शिक्षक आनी पालकांनी एकठांय येवन हाताळपाक जाय अशें मत मोदी हांणी उक्तायलें. शरीर निरोगी दवरपाक व्यायाम आनी पुष्टीक आहार खूब गरजेचो आसता. कूड निरोगी दवरपाक मन निरोगी दवरपाची गरज आसता आनी मन निरोगी उरपाक जाय जाल्यार रातची न्हीद गरजेची आसता अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. परीक्षेचो ताण प्रभावीपणान हाताळपाक मोबायल आनी तंत्रगिन्यानाचो उपेग करपाक विद्यार्थ्यांक उर्बा दिवचे परस तंत्रगिन्यानाचो विवेकबुद्दीन वापर करपाक विद्यार्थ्यांक उर्बा दिवपाची गरज आशिल्ल्याचें मोदी हांणी म्हळें. विद्यार्थ्यांनी स्वताच्या तांकीर निर्णय घेवपा इतके समर्थ जावपाक जाय अशें मत तांणी ह्या वेळार उक्तायलें. कसल्याय गजाली बद्दल दुबाव आसत जाल्यार भासाभास करून ती सोडोवची. भुरगे आनी पालकां मदीं विस्वासाची जाणीव आसची न्हय. तशेंच परीक्षेच्या हॉलांतलो ताण हाताळपाक विद्यार्थ्यांनी चडांत चड बरोवपाचो सराव करचो जेणे करून परीक्षेच्या हॉलांत ताण उणो करप शक्य जातलें अशें मोदी हांणी म्हळें. ह्यो आनी फुडारांतल्यो पिळग्यो फुडें सरच्यो आनी तांकां आपली तांक दाखोवपाची संद मेळची म्हूण सरकार सदांच यत्न करत रावतले अशें मोदी हांणी सांगलें. एखादी गजाल खर निश्चयासरशी आनी विचार करून केली जाल्यार निर्णय घेवप सोंपें जाता अशें मोदी हांणी सांगलें. आपसुवार्थी मनान घेतिल्लो निर्णय सदांच गोंदळ घालता. ताका लागून स्वार्थी मनान निर्णय घेवचो न्हय अशें आवाहन तांणी ह्या वेळार केलें. 10 वर्साच्या काळांत आपणे 25 कोटी लोकांक गरिबींतल्यान भायर काडल्या अशें मत तांणी ह्या वेळार उक्तायलें. तरणाट्यांच्या फुडारपणा खाला भारत विकसीत देश म्हूण नांवार येवपाक येतलो अशें मत केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी उक्तायलां. परीक्षा पे चर्चा ही कार्यावळ आतां लोकां मदीं बरीच नांवार येवपाक लागल्या अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. परीक्षा पे चर्चा हे कार्यावळींत वांटेकार जाल्ल्या आकाशवाणीच्या खबराकारांनी ह्या वेळार पालक आनी शिक्षकां कडेन संवाद साधलो. वेंचणूक आयोगान 15 राज्यांतल्या 56 सुवातींचेर वेंचणूक जाहीर केल्या. वेंचणुकीची अधिसुचोवणी 8 फेब्रुवारीक जाहीर जातली आनी उमेदवारी पात्र दाखल करपाची निमणी तारीख 15 फेब्रुवारी आसतली. वेंचणूक 27 फेब्रुवारीक जातली. उत्तर प्रदेशांतल्यो 10 सुवाती, महाराष्ट्र आनी बिहारांतल्यो 6 सुवात्यो, मध्य प्रदेश आनी अस्तंत बंगालांत 5, गुजरात, कर्नाटकांतल्यो दरेकी 4 सुवात्यो तर आंध्र प्रदेश, तेलंगणा, राजस्थान, ओडिसांतल्यो 3 आनी उत्तराखंड, छत्तीसगड, हरियाणा, हिमाचल प्रदेशांत दरेकी 1 सुवातेक लागून वेंचणूक जातली. केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव, भूपेंद्र सिंग यादव, पुरुषोत्तम रुपाला, मनसुख मांडविया, धर्मेंद्र प्रधान, नारायण राणे, राजीव चंद्रशेखर, एल मुरुगन, व्ही मुरलीधरन, बीजेपीचे अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा आनी हेर खासदारांचो कार्यकाळ ह्या एप्रिलांत पुराय जाता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात.
3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. परतून एक फावट येवकार. संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाआधी दोनूय सभाघराचे काम सुरळीत चलचे म्हूण सरकारान सगळ्या पक्षांची बसका आपयल्या. हे अधिवेशन 31 जानेवारी सावन सुरू जातले ते फुडल्या म्हयन्याच्या 9 तारखेपासून चलतले. संसदीय कामकाज मंत्री प्रल्हाद जोशी नवी दिल्लीत लोकसभा आणि राज्यसभेतल्या राजकीय पक्षांच्या फुडाऱ्यांची बसका घेतले. संसदेचे अधिवेशन 31 जानेवारी राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या अभिभाषणान सुरू जातले. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन 1 फेब्रुवारीक अंतरीम केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर करतल्यो. सरकारान स्टुडंट्स इस्लामिक मुवमेंट हे संघटनेक बेकायदेशीर क्रियाकलाप कायदो 1967 खाला फुडल्या 5 वर्सांक बेकायदेशीर संघटना म्हूण घोशीत केल्या. ह्या संघटनेचेर निमणी बंदी फाटल्या वर्सा जानेवारी म्हयन्यांत घातिल्ली. भारताचे सार्वभौमत्व, सुरक्षा आणि अखंडतेक बाधा हाडपी आतंकवादाक उर्बा दिवपाक, देशांत शांतताय आणि सामुदायिक समरसताय भंग करपाक ह्या संघटनेचो वांटो चालू आशिल्ल्याचो आरोप घर मंत्रालयान एका निवेदनात केला. बेकायदेशीर कार्यावळी कायद्यासयत वेगवेगळ्या कलमाखाला ही संघटना आणि तांच्या वांगड्या आड जायत्यो गुन्यांवकारी केशी नोंद जाल्यात अशें ह्या निवेदनात म्हळां. भारत सरकारान हालींच जाहीर केल्ल्या पद्म पुरस्कार मेळोवप्यां पंजाबच्या कला मेळावेल्या प्राण सबरवाल आणि निर्मल जोशी हांचो आस्पाव आसा. फाटल्या कांय दशकां सावन ऋषी आणि सबरवाल कला मळाकडेन संबंधित लोकांचे मनोरंजन करता. आता ह्या सर्वोच्च नागरी भोवमानाचे मानांकन तांकां मेळ्ळां. प्राण सबरवालाच्या नांवाक कलेच्या मळार मान्यताय मेळपाची गरज ना. पद्मश्री पुरस्कारा खातीर आपलें नांव आयकून आपूण अजापीत जालो अशें आपल्या पुराय कारकिर्दींत जायत्या सिनेमांतल्या अभियानान आणि नाटकांतल्यान प्रेक्षकांच्या मनात खोलायेन छाप सोडपी प्राण सबरवाल हांणी म्हळां. तेच प्रमाण पंजाबी अभिनेत्री निर्मल ऋषी हांणी पद्मश्री खातीर वेंचून येवप ही आपूण एक अकल्पनीय भेट मानता अशें म्हळां. राष्ट्रपिता महात्मा गांधी हांच्या 76व्या पुण्यतिथी निमतान आयज देश तांकां आर्गां ओंपता. हो दीस हुतात्मा दीस म्हूण पाळटात. 1948 वर्सा ह्याच दिसा महात्मा गांधी हांची हत्या जाल्ली. राष्ट्रीय राजधानीत तांच्या समाधी थळ राजघाटार सर्वधर्म प्रार्थना सभेचें आयोजन केलां. देशांतल्या कांय वाठारांनी दाट ते खूप दाट धुकें पडिल्ल्यान रेल्वे येरादारीक अडथळो निर्माण जाला. उत्तर रेल्वेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण धुक्याक लागून दिल्लीक वचपी 16 रेल्वे 1 ते 6 वरां उसरा धांवल्यो. ह्या गाडयांमदीं भुवनेश्वर नवी दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस, रिवा आनंद विहार एक्सप्रेस, पुरी नवी दिल्ली एक्सप्रेस, जम्मू तावी अजमेर, हावडा कालका एक्सप्रेस आणि हेर रेलगाडयांचो आस्पाव आशिल्लो. भारताचो टेनिसपटू रोहन बोपन्ना हाणें पयले फावट संवसारीक वळेरेंत पयलें स्थान मेळयिल्ल्याचें एटीपी डबल्स आंकडेवारीत जाहीर केलां. रोहन बोपन्नान शेनवारा ऑस्ट्रेलियन ओपनांत आपल्या जिणेंतलो पयलो दादलो डबल्स ग्रँड स्लॅम जिखून एटीपी आंकडेवारीत ही सुवात मेळयल्या. बोपन्नाचो ऑस्ट्रेलियन साथीदार मॅथ्यू एब्रन ह्या वळेरेंत दुसऱ्या सुवातेर आसा. 43 वर्साचो बोपन्ना दादल्यांच्या टेनिस खेळांतलो सगळ्यांत जाणटो खेळगडी. तशेंच सानिया मिर्झा, महेश भूपती, लिएंडर पेस हांच्या फाटल्यान पयली सुवात मेळोवपी हो चवथो खेळगडी. हे चारूय खेळगडे भारतीय ग्रँड स्लॅम जैतिवंत जावन आसा. प्रजासत्ताक दिसाच्या उत्सवाचो एक वांटो म्हूण काल सांजवेळार नवी दिल्लीच्या इतिहासीक विजय चौकांत बीटिंग द रिट्रीट सुवाळो मनयलो. भारतीय सेना, भारतीय नौदळ, भारतीय वायुसेना आणि केंद्रीय सशस्त्र पुलीस दळाच्या बँडाच्या तालार जमिल्ले लोक धादोसले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, भारताचे मुखेल न्यायाधीश DY चंद्रचूड, रक्षामंत्री राजनाथ सिंग आणि हेर मानेस्त ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. आता परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. विद्यार्थ्यांनी हेरांकडेन न्हय तर स्वताकडेन सर्त लावपाची तांक बाळगुची अशें मत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी परीक्षा पे चर्चा कार्यावळींत विद्यार्थी, शिक्षक आणि पालकांक मार्गदर्शन करतना उक्तायलें.
संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशना आदी दोन्ही सभागृहाचे काम सुरळीत चलचे म्हणून सरकारान सगळ्या पक्षांची बसका आपयल्या. स्टुडंट इस्लामिक मुवमेंट हे संघटनेक सरकारान साल 1967 बेकायदेशीर क्रियाकलाप कायद्याखाला फुडल्या 5 वर्सांक बेकायदेशीर संघटना म्हूण घोशीत केल्या आणि वेंचणूक आयोगान 15 राज्यांतल्या 56 सुवातींचेर वेंचणूक जाहीर केल्या. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.